A few days ago, a tragic incident had occurred at the Salolim Canal in Kotali, Sangam, where a local resident, Prakash Gaokar, lost his life after falling into the canal. In response, the Water Resources Department, WRD, installed a bamboo railing on only one side of the canal, calling it a temporary measure. Ironically, this bamboo railing was set up on the same side where Prakash Gaokar fell, while the other side remains completely exposed. Locals have strongly criticized this half-hearted solution. They say the current bamboo railing is not only inadequate but also unsafe, especially for vehicles. अमेरिका, चायना, जापान हे सारखे जे देश आसा ते आपल्या इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर कितलेशेच मुखार पावले आसा, पण इंडिया जे आसा अजून पर्यंत जुगाडच करीत आसा. आनी हेजे एग्जाम्पल जे आसा हे तुमकां मेळटले कोटाली सांग्या हांगा. हे पळयात, हांगचे लोकांची डिमांड ही आसलेली की हांगा खंय तरी रेलिंग जावची, सेफ्टी रेलिंग जे कॅनल आसा साळावली डॅमाचो तेजे सायडीच्यान, दोन्ही सायडीच्यान, पण एक सायडीच्यान पळोवंक शकता ती जाल्ली आसा. आनी हेजे मुख्य कारण म्हणल्यार ही जावपाचें. हांगा काही दीस पयलीं हांवें रिपोर्टिंग केल्ली की प्रकाश गावकर जो 57 वर्सांचो दादलो हांगा खंय तरी रातचो चलून वयता आसतना तेजो पांय निसरलो आनी तो कॅनलाक पडून तेजो मृत्यू जालो. त्या खातीर लोकांचो खंय तरी आक्रोश पळोवन WRD डिपार्टमेंट आश्वासन दिलें की आमी हांगा रेलिंग बांदून दितली म्हणून. आनी पळयात ही रेलिंग आसा त्या बांदून दिल्ली आसा. पूण प्रश्न उबे रावतात की जे जाग्यार मनीस मरता तेच जाग्यार डेव्हलपमेंट जातले काय कितें. आतां पळया हांगा हे सायडीच्यान तो कॅनलाक पडलेलो आनी थंयच रेलिंग बांदली आनी दुसरे सायडीन पळयात, दुसरे सायडीच्यान व्हडलो गांव आसा, कितलेशेच लोक रावतात, ते 400-500 लोक रावतात. ते सायडीच्यान अजून पण रेलिंग ना आनी बांबूचे म्हणूंक शकता हे वर्ल्ड क्लास जे स्ट्रक्चर आसा ते सायडीच्यान बांदूं ना. आतां हे जे बांदलां ते लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाक काय कितें अशें बी प्रश्न उबे रावता. तें कितें सेफ आसा हांगा? ते आमकां सेफ ना. आमकां आतां कितें गाडी बी येता जाल्यार सुट्टे सायडीच्यान गाडी सुटना रे बाबा. पयलीं कितें जातालें हांगा हे आतां बांदलो पळय हेणे आतां पडोन मरता पळय लोक कॅनलांनी. आतां तुमकां दिसना की हांगा तें लोखणाचें जावपा जाय अशें? हांगा लोखणाचें जावपा जाय. आमी हे येळू घालून कोता येना आमकां. कित्याक हे येळवांक नाका. कित्याक जाणा भुरगे आहा, गोरवां बिरवां आसा आमगेलीं. आमगे हेवटेन येवपा वचपा आमगे वाट. आमगे गाडी बीन सुटपा आमकां वाट जाय बाबा. आमकां कितें व्हडलो ट्रक देंवोवपा नाका. एक गाडी बारीक सुटल्यार पुरो. कित्याक आमगे गोरवां बिरवां आसा, भुरगीं बाळ आहा आमगेलीं. ताका लागून आमकां तें हें असलें कोता येना. हे बेबदेल व्हडले वांगडा केन्ना वचपा हें घेवनूच. आतां बाबा आमी आतां कशें म्हणून उलयतात. हें गोवोरमेंटान करपा न्हू. हें घातलें म्हणून हें बाबा हें येळवा घातलें म्हणून हें उरता. हें लोखणाचें घालपाचें. लोखणां घातल्यार घट उरली न्हू. भुरगीं वचून हेडून पावना आनी कोणूय पडोंकूय बीन पावना. पळय तो ती तेन्ना एक 2-3 वर्सां जाल्यार तो एक भुरगो थंय मेलो 20 वर्सांचो. मागीर हांगा एक दादलो मेलो हांगा इतल्याच कुडक्या. मागीर थंय तो भुरगो पयर पडलो. एक 4 लोक ह्याच कुडक्या येद्याच कुडक्या जाले. आनी आतां पळय कितें हें आतां हें बांदलां तें कशें म्हणून लोकांक वचोंक वाट ना. गाडी एक कोणा बरो नसन पडलें जाल्यार गाडी व्हरपाक वाट ना, काय ना. कशें वचपाचें लोकांनी? अशें जाता न्हू. आतां तें बांदलें तें कितें जालें बांदलें म्हण हाल तुमकां? ती आतां लोक पडटा म्हणून लोक असो वयता. रातचो बिचो येतात न्हू. आमगेल्या भुरगे आतां गाडी मोटरसायकल घेवन येता, कितें घेवन येता. सारखी कोण आसता रातची कळना न्हू. वय काय ते उदक काय रस्तो म्हणून कळना न्हू कॅनलाचो. एक कळटा भुरगे बरे पडपा शकता न्हू. आतां हें बांदलेल्या पडपाना अशें दिसता. तूं आतां पड कितें करतलो? आमी कितें करूं शकता? आमच्यानी ते करूं जाता लोखणाचें. आमी सद्या गरीब लोक. Like, subscribe and get notified.